आतां पळोवया दक्षिण गोंयच्यो कांय सरभोंवतणच्यो खबरो. आणीबाणीचो वर्सुकी काळो दीस पाळटना बीजेपीन सभेंत कांय कार्यकर्त्यांचो भोवमान केलो. काँग्रेसीची लायकी हीच आसा, काँग्रेस ह्याच पद्दतीची आसा. जोपर्यंत ते सत्य आसतले आनी लोक जेन्ना काँग्रेसचे लागतले ते सुद्दां ह्या हाजे खंय तरी भोगी ठरतले. काँग्रेस अशीच आसा, तांचे संस्कार हेच आसात की लोकशाहीचो खून, स्वताच्या स्वार्थाक कितेंय करपाची तयारी ह्या खुन्या प्रमाणे ही काँग्रेस आसा. म्हणून ह्या खुन्याचे मुक्त भारत करप हें आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य अशें म्हाका दिसता. आनी त्यामुळे म्हाका हांव सगळ्यांक विनंती करता ही तेजी काळी कर्तृत्वां काँग्रेसची लोकांक सांगा. नवीन पिढी आसा तांकां ह्या गोश्टी खबर ना, तांणी सगळ्यांची सांगची. स्वयंरोजगाराच्या नांवान सरकारान तरणाट्यांच्या तोंडाक पानां पुसली. जॉब जाय जाल्यार शिवसेने कडेन येवचें, हॉटेलां कंपन्यांनी कामाक लायता म्हूण शिवसेना सांगता. शिवलचे श्रेया धारगळकाराक शिवसेना महिला आघाडी मुखेली केल्या. युवकांक गोंयांत स्वयंरोजगार करपाक संदीच मेळना, कारण सरकारान ताका वावूच दवरूंक ना. आयचे जर टोटल आमी कारभार जर गोंयांत पळयत जाल्यार सरकाराचे स्वयंरोजगाराचे नवें धोरण एक आमकां दिश्टी पडटा. एक धोरण म्हणजे शहरी भागांत कसिनो, गांवागांवांत जुगार अड्डे, किनारी भागांत वेश्या वेवसाय आनी सह्याद्रीच्या पायथ्या कडेन ड्रग फॅक्टऱ्यो. हो फक्त वेवसाय आतां सरकारान नवें धोरण काडलां काय असो प्रश्न आमकां पडटा. आयचे जर पळयत जाल्यार तांणी जॉबाच्या फाटल्यान न धांवता आमचे कडेन संपर्क सादचो, कारण जे कंपनी कडेन आमकां मेळटा, कित्याक सद्या थोडे फायव स्टार हॉटेलांनी आमी खंय खंय थोड्यांक रुजू करूंक शकता. त्याच प्रमाणे ह्या ज्या कंपनीचे आमी जो डेटा घेतलो, कित्याक अजून मेरेन आमचे अमोल प्रभुगांवकर आसा, मिलिंद आसा, तांणी चडश्या कंपनीचो डेटा एकठांय केला आनी ताज्या प्रमाणे आमी तांचे कडेन वचून जो तांचो बाकीचे जे वेंडर डेव्हलपमेंटा खातीर तांकां कितें जें लागता, तांची जी निड्स आसा ते ते आमच्या कडेन दितले आनी आमी जाता तितल्या युवकांक शक्य आमच्यान शक्य जाता तितल्या युवकांक आमी ते मदत करतले आनी दोगांचे समन्वयान आमी करून दितले. शेतकी मंत्री विजयान कोमुनिदादचे पडीक जमनीर फळ झाडां लावपाची स्कीम लॉन्च केल्या. फातोड्डे सावन ही स्कीम खंय चालीक लागतली. On a pilot basis, we will begin in Fatorda from this year. This year, हे जो हो जो दोंगर फुडें तुमकां दिश्टी पडटा पळय, सारको फुडें दिसता पळय, हो दोंगर सारको कंप्लिटली 4 वर्सांत तुका बरी गार्फाचो दोंगर आसूंक जाय. एक आमराई ना जाल्यार वेंगुर्ला 7 म्हणटा तिजी आज हायब्रीड कॅश्यू हें आहा, आमचें क्रॉप आहा, तो आमी थंय रोयतले. आमी हे वर्सा हांव आतां डायरेक्शन दिवपाचो आहा डिपार्टमेंटाक, व्हरून तांणी स्पेसींग करून 8x8 intensive cultivation हाजें करप. कोमुनिदादी कडेन हांव सेलेस्तीन नोरोना कडेन आज उलयल्लो आहा, ताका सांगलां हांवें तूं आमकां NOC दी आनी ताजे मागीर पीक आनी जें कितें आहा तें तुमी तुमकां दवरा. Bureau report, Prudent. बुधवारा वडा पुनव जाली. हे पुनवेक ज्येश्ठ पुनवूय म्हणटात. सवाशीण बायलो वडाची पुजा करतात. घोवाक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें, प्रत्येक जल्मांत आपल्याक तोच घोव मेळचो म्हणून मागतात. वडाक प्रदक्षिणा घालतात. वडाची ताळी घरांत पुजपाची पद्दत कांय घराण्यांनी आसा. वडाच्या पानाच्या दोण्यांनी फळांचो प्रसाद वाडटात. वडा पुनव. या इतल्यान हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.